Devagiri Tea presents Devadarshana. देवदर्शन पळय तशिले सगळे आमगेले आत्मीय वीक्षकांक नमस्कार. आयचे कार्यक्रमांतू आमी विद्यादी देवते शारदांबेले गांव जावन आसचे श्रृंगेरी आसचे आमगेल समाजाच्यान पूजून येवन आयिल्ले श्री लक्ष्मी वेंकटरमण देवस्थान तुमकां दाखयत आसते. कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांक स्वागत. विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा, विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा, विनंती ऐकरे देव देव वीर व्यंकटेशा, विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा. बुद्धी मी गेले शुद्ध करी, बुद्धि में गेले शुद्ध करी, मन में गेले दृढ़ करी. बुद्धि में गेले शुद्ध करी, मन में गेले दृढ़ करी. विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा, विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा. सत्य कंचे मोणू दाखै, धर्म कंचे मोणू दाखै. सत्य कंचे मोणू दाखै, धर्म कंचे मोणू दाखै. सत्य कंचे मोणू दाखै. आ सत्य कंचे मोणू दाखै, सत्य कंचे मोणू दाखै. धर्म कंचे मोणू दाखै. सत्य कंचे मोणू दाखै, धर्म कंचे मोणू दाखै. सत्य कंचे मोणू दाखै, धर्म कंचे मोणू दाखै. विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा, विनंती ऐकरे देव देव. भक्त जनाले संगधी भक्ति प्रीति धीरे देवा. भक्त जनाले संगधी भक्ति प्रीति धीरे देवा. भक्त जनाले संगधी भक्त जनाले संगधी. भक्त जनाले संगदी भक्ति प्रीति धीरे देवा. भक्त जनाले संगदी भक्ति प्रीति धीरे देवा. भक्त जनाले संगदी भक्ति प्रीति धीरे देवा. विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेशा, विनंती ऐकरे देव देव वीर व्यंकटेशा. ಬ್ರಹ್ಮರುದ್ರಾದಿವಂದ್ಯಂತ್ವಾಂ ಭಜೇದ್ವೆಂಕಟನಾಯಕಂ ನಿವಾರಯಾಶ್ವನಿಷ್ಠಾನಿ ಸಾಧಯೇಷ್ಠಾನಿ ಮಾಧವ. ಹೆಬ್ಬಾಗಿಲು श्री लक्ष्मी वेंकटरमण देवस्थान श्रृंगेरी ह्या देवळाचे एक सानिध्याक 5 दिवसाचेरी सुम्मी सर्व हांगा आयिल्ले आसाची. मुख्य जावन ह्या देवळाचे विशयांतू एक धार्मिक कार्याच्या विशयान एक उल्लोका म्हणल चलते, एक स्पंदना टीव्हीच्या एक सांगेल चलते, एक मार्गदर्शनाचेरी 5 दिवसाचेरी ह्या देवळा विशयांनी सांगपाक सन म्हळ्यार एक गौड सारस्वत समाज म्हळ्यार ह्या श्रृंगेरींतू मस्त रितीन एक मुख्य जावन कृषी हांगाचे उद्योग मस्त एक हळ्ळीचे एक जीवन करून घेवन आसाची. जाल्यार भायलचे एक गांवांक म्हळ्यार एक भायलचे एक गाड सकल जावच्या पुरो एक व्यवहार जिवनांतू एक श्रृंगेरी म्हळ्यार चलता एक गांव म्हण तर जाल्यार एक क्षेत्र शारदांबा म्हणून पुरातनाल मना येवचे जाल्यार एक शारदांबा अद्वैताचे एक व्हड एक गांवांतू
एक सारस्वत जनाने एक जीवन कोरका म्हणून तर दलार आमगेल मालगडे कशी एक देवाल विषयान श्रद्धे दवरलांची म्हळ्यार एक आमकां हंतूच कळता म्हणटाना एक आमची गेल समाज सान रुपारी हे होड एक अद्वैत सिद्धांताचे गांवांत येवन राबून घेवन द्वैत वैष्णव सिद्धांताचे एक प्रकाराचेर एक विशेष रितीर भक्तीर की श्रद्धेर की एक आराधन कोरन चलते देवस्थान हे वेंकटरमण देवस्थान हांगा नाव सांगता हेब्बागिलो म्हणून म्हळ्यार एक शृंगेरी गांवाक येवत चलता एक भागिला म्हणटाना एक हेब्बागिलो म्हण कसं सांगताची त्या बागेला ह्या देवळा दुखून आरंभ जाता आशिल्ले पुढे म्हणटाना हांग दुखून वची मुखावेल देवस्थाना वच्ची वाट आशिल्ले म्हणटाना एक व्हड एक गांवचे एक भायरी म्हळ्यार एक हेब्बागिला अंत आशिल्लें चलता एक देवस्थान हे वेंकटरमण देवस्थान हे देवळांतू विशेष रितीर म्हळ्यार मस्त एक पूर्वाचे एक कसन एक चरित्र आसा आमकां गोतना आमी कसन आसल्यार एक सांगेल आयकला विशय मात्र आमकां गोत आसा मागीर आजो आनी पोट सांगता आशिल्ली कसन म्हळ्यार एक शृंगेरी एक मठांतू एक कोणके एक स्वाम्यान एक आमगेल एक समाजा वयरी एक प्रीत दवरून घेवन एक आमगेल समाजा बर जाव कांबळाल खातीर जावन घेवन ह्या वेंकटरमण देवस्थान एक कुटुंब हा सोण दिलाले तांणी कसन की एक किंचित रुपार पूजन करताची सर्व एक गांवचे आमचे गेले समाजाचे मेळ घेवन मुखारसून येदोळ पर्यंत चोल हल चलते एक देवस्थान हांगा एकशिला मूर्ती श्रीभू समेत जावन घेवन वेंकटरमणाल प्रतिष्ठा पूड जालाले त्या मध्येंतू एक पुनर्प्रतिष्ठ कोरका म्हळ्यार चलते एक भावना मनांत आयले तशींची देवान ते कोरता चलते योग आमकां दिल्ले म्हणटाना चैत्र बहुळ दशमी पर्वकालाचेरी गोकर्ण मठाचे विद्याधिराज तीर्थ स्वामीले एक हस्तोनी पुनर्प्रतिष्ठापन जालाल चलते विग्रह प्रतिष्ठा ह्या विग्रह तशी विशेष दावन तुम्ही आयच्या दिवसाचेर आयलेंची आजी चैत्र बहुळ दशमी प्रतिष्ठा महोत्सवाचे पर्वकालो ह्या संदर्भाचेर देवाल प्रीत्यर दावन घेवन सानिध्य हवन शतकलशाभिषेकू तशी शियाळाभिषेकू हे चलतास तशीची आनी मुखार सुंदर ह्या संवत्सरांतू एक संवत्सरांत वर्लल देवस्थानांतू कसन एक देवता आराधन चलता त्या सर्व आराधना हंगवऱ्यान चरता जाल्यार एक प्रचाराक मस्तना म्हळ्यार एक शृंगेरी आमगेल समाजाचे मात्र मेळ घेवन हे करताच जाल्यार भायल गांवच्यांकय जाल्यार शृंगेरीक एक आयलार राबच्याक कसन एक वेवस्था जावका एक देवाल दर्शनाकी कसन एक व्यवस्थित जावका ह्या गांवांत आसा एक स्पंदना टीव्ही एक देवगिरी चहा म्हणून सांगला म्हळ्यार तांणी हे स्पॉन्सर करून घेवन एक स्पंदना टीव्ही हांगा आयिल्ले निमित्ताने आयज दिवसाचेर वर्लल समाज बांधवाक समेत शृंगेरी म्हळ्यार चलता एक गांवांतू वेंकटरमण देवस्थान म्हळ्यार आसा आमची गेल समाज आसा आमची गेल वरेन थंय चंद्रीतर एक विजृंभणेचेर एक देवता आराधना भक्तीर की श्रद्धेर की करताची म्हळ्यार कसलो विशय आसा आयज दिवसाचेर तुमगेल मुखांतर आमगेल समाजाक कळटा आसा तशीच एक ह्या विशेष मूर्ती विशयान सांगचे म्हणून तर जाल्यार तिरुपतीचे एक वेंकटरमणाल सन्निधानाचेर दुखून तांणी आमकां ह्या देवळाक दिला चलते मूर्ती ह्या जावन आसा एकशिला मूर्ती त्या वरेन श्रीभू समेत जावन घेवन गरुडू तशी वेंकटरमणाल एक संपूर्ण एकशिला विग्रह प्रतिष्ठापन जललस वर्षं प्रति एक कार्तिक मासाचे एक कार्तिक शुद्ध प्रतिपदे दुखून मार्गशीर शुद्ध षष्ठी पर्यंत जावन घेवन दीपोत्सव म्हणून सर्व समाजाचे मेळ घेवन चंद्रीतर देवळा सुत्तू कशी एक वर्लाल देवस्थानांत विश्वरूप दर्शन म्हणून सांगताची त्याच प्रकाराचेर सगळे देवळा भितर सकड पणती गितकी लावन घेवन नित्य एक एकल्या कार्य सेवा रुपार जावन घेवन सर्व कोरून घेवन येता तसाची षष्ठी दिवसाचेर विशेषतः विजृंभणेचेर पूजित्या चलता तशी चैत्र बहुळ दशमी प्रतिष्ठा वर्धंतीक देवाल प्रीत्यर जावन उत्सव की इत्यादी किंचित रुपार आमी कोरून घेवन येता तसाची तशी चैत्र शुद्ध पाडवे दुखून दशमी पर्यंत वसंत मासू पर्वकालाचेर रात्रीचे वसंत पूजा तशीच पानक पूजकी इत्यादी कोरून घेवन किंचित रुपार एक देवाल एक आराधन इत्यादी चोल येतस एक हेब्बागिलो वेंकटरमण लक्ष्मीपती वेंकटरमणाल एक आराधन केल्या निमित्तान आमगेल समाजाक मस्त ह्या भारतीय बिदी म्हणून सांगतात ह्या भारतीय बिदींतू एक 50% अशी चड जन आमची गेली एक चांग एक स्थानाचेर राबच्या आयज दिवसाचेर कारण म्हणून तर जाल्यार ह्या वेंकटरमणाल एक आराधने म्हळ्यार एक भावना आमगेल सर्व समाजा जनाक आसा नित्य तांगेले एक व्यवहार जीवनाचे आरंभाचेर हांग येवन घेवन देवा एक पांय पडून घेवन वचून घेवन आमगेले एक व्यवहार जीवन केल्या कडेन देवाल अनुग्रहाने आमगेले व्यवहार जीवन अशें पुरो तशीच गृहस्थ आश्रमा जीवन आसा देवान चंद्रीतर एक वाढेला म्हळ्यार कसले एक संतोष आसा कसले एक भक्ती आसा आमगेल सर्व समाजा जनांक देवान अस्किना अनुग्रह केलेलो आसा आनी मुखार सुंदरारी अशीच एक देवाल एक आराधन कर चलते सौभाग्य आमगेल सर्व जनांक परमात्मा अनुग्रह करो विशेषतः परगांवा दुखून कोणे आयल्यार जाल्यार एक शृंगेरींत येवन घेवन एक वेंकटरमणाल सन्निधान आसा त्या देवाक एक पांयपळा निमित्तान जीवन पावन जाता म्हळ्यार कसले एक अनुभव आसा देवान जलतील तशें सर्व जनांक अनुग्रह कोरका तशें ह्या विशेष संदर्भाचेर स्पंदना टीव्हीच्यान हांग येवन घेवन एक देवदर्शन म्हळ्यार एक विशेष कार्यक्रम मस्त जनांक एक गरकड बशील कडेनाची मस्त एक 100 बशी चड एक देवळाचे एक दर्शन करचे देवाल एक अनुग्रह घेवत चलता योगो देवान अनुग्रह केलेलो आसा तांकां जाल्यार तशीच विशेष जावन ते स्पॉन्सर तांकां जाल्यार देव भर करो म्हणून ह्या संदर्भाचेर आमी देवाला की प्रार्थना करून घेवन
धन्यवाद करता. मुक्ति मागता मंगळदासु मुक्ति दिता व्यंकटेशु मुक्ति मागता मंगळदासु मुक्ति दिता व्यंकटेशु मुक्ति मागता मंगळदासु मुक्ति दिता व्यंकटेशु मुक्ति माता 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 मंगळदासु मुक्ति दिता व्यंकटेशु विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेश विनंती ऐकरे देवा विनंती ऐकरे देव देव वीर व्यंकटेश विनंती ऐकरे देव देव वीर व्यंकटेश बुद्धि मिगले शुद्ध करी बुद्धि मिगले शुद्ध करी मन मिगले दृढ करी बुद्धि मिगले शुद्ध करी मन मिगले दृढ करी विनंती ऐकरे देवा वीर व्यंकटेश विनंती ऐकरे देवा विनंती ऐकरे देवा विनंती ऐकरे देवा. ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ ನಿನ್ನವರವ ನೆನಿಸೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ ನಿನ್ನವರವ ನೆನಿಸೋ ಪಂಕಜಾಕ್ಷ ಅಕಳಂಕ ಮಹಿಮ ಹರಿಯೇ ಆಶ್ರಿತರಿಗೆ ದೊರೆಯೇ ಪಂಕಜಾಕ್ಷ ಅಕಳಂಕ ಮಹಿಮ ಹರಿಯೇ ಆಶ್ರಿತರಿಗೆ ದೊರೆಯೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ. ಜನುಮಗಳಲ್ಲಿ ತೊಳಲಿ ಬಂದೆ ನೀನೇ ಗತಿಯೆಂದೆ ಜ್ಞಾನ ಜ್ಞಾನ ಕಿಳತಿ ದುಷ್ಕರ್ಮ ಅದರಂತೆ ಸುಕರ್ಮ ನಾನಾ ಬಗೆಯಲಿ ಇರುತ್ತಿರೆ ಅನುಭವಿಸಿ ದುರ್ವಿಷಯ ಬಯಸಿ ಹೀನ ವೃತ್ತಿಯಲ್ಲಿ ದಿನವ ಜರಿದು ಕಳೆದೆ ಬಗೆ ಬಗೆಯಿಂದುಳಿದೆ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ ನಿನ್ನವರವ ನೆನಿಸೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ. ಕಾರುಣಿ ಧನವನಿತಾದಿ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ
ಕಾಮುಕತನದಲ್ಲಿ ಚಾರುವರಿಯುತಿಹೆ ಮಾರ್ಗ ಕಾಣೆ ನಾನು. इतले वेळते तुम्ही श्रृंगेरी असचे श्री लक्ष्मी वेंकटरमण देवस्थान पळयले. आत्ता एक सान विराम घेऊया. देवगिरी टी प्रेझेंट्स देवदर्शन. विरामानंतर कार्यक्रमाक स्वागत. आजी तुम्ही श्रृंगेरीचे श्री लक्ष्मी वेंकटरमण देवस्थान ಪಳಿತಶಿಲಿಂತಿ. ಉಪಾಯವಿನ್ನೇನು ಯಾರಿಗೆ ಹೇಳಲಿ ಎನ್ನ ವರ್ತಮಾನ, ನಿನಗೀವೆ ನಿದಾನ ತೋರಿಸಿ ಎನ್ನನು ಬಿಡದೆ ಪಾಲಿಸಪ್ಪ. ಎಣಿಸದಿರು ತಪ್ಪ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ, ನಿನ್ನವರವ ನೆನಿಸೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ. ಶ್ರೀಪದ್ಮಜ ಮುಖ ಪ್ರಮುಖ ನಿರ್ಜರೇಶ, ನಾನಿನ್ನ ದಾಸ ನೀ ಪಾಲಿಸದಿರೆ ಗತಿಯಾರೋ ಮುಂದೆ. ಕಾರುಣ್ಯದಿ ತಂದೆ ಶ್ರೀಪತಿ ವಿಠಲ ಕರವ ಪಿಡಿಯೋ ಬೇಗ, ಉದ್ಧರಿಸೋ ಈಗ ಶ್ರೀಪತಿ ವಿಠಲ ಕರವ ಪಿಡಿಯೋ ಬೇಗ. ಉದ್ಧರಿಸೋ ಈಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ, ನಿನ್ನವರವ ನೆನಿಸೋ ಪಂಕಜಾಕ್ಷ ಅಕಳಂಕ ಮಹಿಮ ಹರಿಯೇ. ಆಶ್ರಿತರಿಗೆ ದೊರೆಯೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ, ನಿನ್ನವರವ ನೆನಿಸೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಭವ ಸಂಕಟ ಪರಿಹರಿಸೋ. हे श्रृंगेरीचे हेब्बागिलू श्री लक्ष्मी वेंकटरमण स्वामी देवस्थान म्हणून घेऊन साधारण एक 250 वर्सां फुडें दखून घेऊन हे आमगेले समाज श्रृंगेरींतू आसा. हे देवस्थान 250 वर्सां दखून घेऊन आमगेले समाजाचे आडಳಿತಂತೂ चंद्रितीरी आमी चोलंगीन आयलींती. आमगेले फुडल्यान कालकालाक त्रिकाल पूजिकी वरलेले देवस्थान अपरवो अशें सकड चंद्रितीरी चोलंगीन आयलींती. तशींची आमी समेत आत्ताचे आमगेले विंगड विंगड देवस्थानाचे धार्मिक कार्यक्रम चंद्रिती पळोवंक आयलींती. हांव गोकुलदास नायक म्हणून घेवन हांगा अध्यक्ष उलयता आसा. आमकां एक 5 वर्सां फुडें आमकां एक देवस्थानाचे एक जिर्णोद्धार करचे एक योग आमकां प्राप्त जालो. संपूर्ण जावन आशिल्ले शिलामय एक गर्भगुडी आमकां निर्माण करच्याक अवकाश जालो. साधारण एक 80 लाख रुपये खर्चेंतू आमी हें देवस्थान परिपूर्ण जावन घेवन जिर्णोद्धार केला. आमकां काशीमठा स्वाम्यान, कवळेमठा स्वाम्यान आनी गोकर्णमठा स्वाम्यान तेग जाणाले आशिर्वादारी आमी हे कार्यक्रम चंद्रितीरी केला म्हणून सांगच्याक म्हाका संतोश जाता. तशींच आमी गोकर्णमठा स्वाम्याले मार्गदर्शन आनी आशिर्वादारी हे रिती हे देवस्थानाचे संपूर्ण जावन आशिल्लें एक जिर्णोद्धार आमी केला. अशीं मस्त देवस्थानाचे विंगड विंगड परब विंगड विंगड धार्मिक कार्यक्रम आमी हांगा चंद्रितीरी चोलंगीन आयलींती. अशीं हे देवस्थानाक आमकां श्रृंगेरी श्रीमठा दखून घेवन चांग रितीरी सहकारू अशें कडेन प्राप्त जाल्लें आसा. आमकां हे विशयान तूं मस्त संतोश आसा. हरि नाम वेली पावली विस्तार, हरि नाम वेली पावली विस्तार. हळी पुष्पी भार, हळी पुष्पी भार, हळी पुष्पी भार. ओला
बावली वितारी तेथे माझा मना होई पक्षीराज तेथे माझा मना उपेन्द्रो वामन प्राक्षुरमोगा शुचिरूर्जितः अतीन्द्र संग्रह सर्ग दत्तात्मा नियमो यमः वेदवे योगी वीरः माधवो मधु अतीन्द्रियो महामायो महोत्साहो महाबलः महाबुद्धिर्महावीरो महाशक्तिर्महाजुतिः अनिर्देश वपुः श्रीमान् अमेयात्मा महादीद्र महेश्वासो मयि भर्ता श्रीनिवासा सदागति अनिरुद्ध सुरानन्दो गोविन्दो गोविदापति मरीचि कल्पनो हंसः सुवर्णो भुजगोत्तमः
अमृतो सर्वद्रक्सिंहः सन्दाता सन्ति मांसिरः अजो दुर्मर्षणः शास्त्राभिषालः सुरार्यः गुरुर्गुरुतमो धाम सत्य सत्य पराक्रमः निमिषो निमिषः सत्ये वाचस्पतिर्गारति अग्रणीर्गामणि श्रीमान् न्यायो नेता समीरणः सहस्रमूर्ता विश्वात्मा सहस्राक्ष सहस्रपात् आवर्तनो निवृत्तात्मा संवृता संप्रवर्तनः आह संवर्तको वह्निरनीरो धरणीधरः तेथे माझा मना होई ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ.
आत्मीय वीक्षकांनो, आईचे देवदर्शन कार्यक्रम तुमका मनाक संतोष दिवन आसच्या पुरो. शृंगेरी गेलेले तेदना शारदांबेले देवस्थान मात्र न्ही, आमगेल समाजाचे श्री लक्ष्मी वेंकटरमण देवस्थान पळोवच्याकय तुम्ही प्रयत्न करतात म्हण आमी लेखतात. कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद आणि नमस्कार. Devagiri Tea presents Devadarshan.